आज तुम्ही हांगा आसा, तुमका 49 दीस सध्या तरी जाल्ले आसा, पूण अशें दिसता की हांगा अजून पर्यंत कांयच एक्शन जावना. हेजेर तुमकां कितें सांगपाक सोदता? आम्ही सांगपाक जाता किती तरी निकाल लावपाचो न्हू. हेजो निकाल जायना तोपर्यंत आम्ही पळय हांगा उठून आमून बसला न्हू. आज कितले दीस जाले ते तुमकां दिसताय पळय. आनी 49 दीस जाले बायलो हांगा येवन बसता. पंचायत बी कितें करिना आनी कोणूच कितें करना. करपाचें कितें हांगा बसून रावपाचें अशें. आतां पावसाचे दीस पावसात रावू आमी. मागीर हेजेर सध्या तरी अजून पंचायतीन कितें एक्शन घेतला? पंचायतीन एक्शन काय घेयना. पंचायत कितेंच लोड घेयना आपलीचेर. आज करूया आनी फाल्यां करूया. केन्ना करता तेन्ना आमी मरता तेन्ना ती बी केन्ना करता तेन्ना. पूण पंचायतीन एक 15 दीस पयलीं तेका शोकॉस नोटीस धाडलेले आनी आपूण सील करता म्हणून अशें सांगिल्लें तुमकां, पूण अजून पर्यंत तें जावना हांगा. पंचायत करिना न्हू. पंचायत आज फाल्यां करता. आतां केन्ना करपा जाणा कोण. सगळे तेच्या हातीन तेजी कागद येतकीर तेन्ना बी करपाक बसले आसतली. मागीर तेचे सारकें जावपाक जाय न्ही. तेजे सारकें जालें जाल्यार तेन्ना करून कितें फायदो. नाल्यार आतां करता आसली रिक्षा घेता आसलेली न्हू पंचायत. बाबा हो लोक आपले हितूंतलो तेन्ना कितें तरी करपाचें म्हूण पंचायतीक हाय जाता आसलें न्हू. पंचायत तेजी सपोर्टार दिसता आमकां. ह्या करता तें कोता शेवटी नोटीस काडून इतले दीस रावप म्हटल्यार पंचायतीक कसलो तरी भंय आसा न्हू. म्हणून पंचायत तशी करता न्हू. आज तुमकां हांगा 49 दीस जाले, तरी पूण अजुनूय हांगा सध्या तरी कांयच एक्शन अशी दिसना. तुमकां हेचेर कितें सांगपाक सोदता तुमी आमच्या गोंयच्या जनतेक? आमी आतां इतले दीस जाले आमी हांगा बसला. आमी रस्त्यार बसलेली आमकां उठयली आनी आमकां हांगा माटोव घालून सायटीक बसा म्हूण सांगलें. आनी तेंच्यांनी आतां इतले दीस जाले बसली तेन्नाच थंय रस्तो माटोव काड म्हूण सांगलें. रस्तो सोड म्हूण सांगलो. पुलीस येयले. पुलिसान रस्तो सोडपा